ही एक नवीच शिकोवन अधिकारान भरलेली देंवचारांक पर्यंत तो फॉर्मायता आनी ते ताचें फॉर्मान मांडटात म्हणल्यार सुवार्थेंत लोकान विजमीत जावन उच्चारिल्ल्या उतरांनी जेजू विशांतल्यो जायत्यो संगती स्पश्ट जातात। जेजूची शिकोवन अधिकारान भरलेली, ताचे शिकोवणेंत रोमलोलो तो अधिकाराचो चारो लोकान सोदून काडलो। ताच्या स्नान उदेशी मार्क सुवार्तेकारान सांगलां तशें जेजूचो हो अधिकार तो पवित्रत्म्यान भरलेल्या वरवीं उदेल्लो। तोच तो आत्मो ताका अरण्यांत वायटाचेर झुजूंक केल्लो। वायटा विरोध झुजचें जेजूच्या मिसांवाचो प्रमुख वांटो म्हणलें हातूंत स्पश्ट जाता। जेजू विशीं उलोवन, जेजूची वळख दिवन, जेजूचें नांव सांगून जेजूकूच मुठी भितर हाडूंक प्रयत्न करच्या त्या देंवचाराचेर जेजू आतां परत झुजता आनी ताका परत पाडाव करता। लोकांची प्रतिक्रिया जोगतेपणी व्यक्त करता तशें जेजूची अधिकारा बरीत शिकोवन देंवचार धांवडावचे ताचे करणेन आनीकय चड तरान परजळता। तेच परी लोकांची प्रतिक्रिया जेजूचे शिकोवणेचे आनी देंवचार धांवडावचे करणेचे उगम दैवीक स्वरुपाचे म्हणून कळीत करता। देंवचार धांवडायतल्यान देंवचाराचे विशीं सांगून ताका हाताखाल हाडचें वाजबी, पूण मार्काचे सुवार्थेंत जेजू देवाचो पूत म्हणलीं उतरां देंवचाराच्या तोंडातावन येतात ते देंवचाराच्यो शिंत्र्यो आनी नंज्यो आटापता। पूण भावार्थान जेजू देवाचो पूत म्हणून सोदून काडूंक लोकांक थोडो वेळ लागतलो, तरी लोकांची प्रतिक्रिया जेजू थंय हेच दिशेन आसा। आयची सुवार्ता आमचेय प्रतिक्रियेक राखता। जेजूचे शिकोवणेचेर आनी ताचे सक्तीचेर बरवसच्यांत ती प्रतिक्रिया आटापल्या।